समस्त कोंकणी आयकोप्यांक माये मोगाचो नमस्कार. फ्रांसीस दुवें ऑफिशियल हें म्हजें यूट्यूब चॅनल हांवें जूनाच्या म्हयन्यान 2020 13 तारखेर सुरवात केल्लें. आनी त्या दिसा हांवें एक नवें कांतार एस बस सीएम म्हणून अपलोड केल्लें. आनी तें कांतार अपलोड करून 3 वीक जाता म्हटल्यार त्या कांताराचे 1 लाख वयर व्यूज आयले. देखून हांव उपकार आटयतां दोनया देवाचे, सांत आंतोनीचे, सांत फ्रांसिस्काचे आनी पाद आंगनेलाचे. तशेंच हांव उपकार आटयतां तुमचे जण एकल्याचे जाणी तें कांतार पळयलें, सबस्क्रायब केलें आनी आपल्या फ्रेंडांक इश्टांक फॉरवर्ड केलें. खुशालकाय भोगता तुमी ह्या म्हज्या चॅनलाचेर बरे बरे कॉमेंट्स पाठयता आनी म्हजे सावत भलायके पासून मागता तें पळोवन. तशींच तुमी जायतीं जाणां आप आपल्या आवडीचीं कांतारां ह्या म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर घालूंक मागणी करतात. भियो नाकात, आमकां घडटा तें अशीं तुमी मागलेलीं कांतारां ह्या आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर आमी फुडें अपलोड करीत रावतले. जायतीं जाणां नवीं कांतारांय अपलोड करूंक मागता. म्हाकाय दिसता नवीं कांतारां बरोवन अपलोड करचीं म्हणून. पूण ह्या आदीं हांवें ज्यो म्हज्यो 15 ऑडियो सिडी काडल्यात त्या म्हज्या ऑडियो सिडींक जायते बरे बरे म्युझिशियन एकठांय हाडून हांवें म्हजे कडेन घडटा ते परी बरें म्युझीक तुमकां दिवपाक तजवीज केल्या. पूण ह्या कोवीड दुयेंसाक लागून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळपाक म्हज्यान इतले म्युझिशियन एकाच स्टुडियोन एकाच बरोबर घेवन म्हजें म्युझीक तयार करूंक जायना. तांकां एकल्याक हाडून तें म्युझीक तयार करचें पडटा. देखून एक कांतार शूट करपाक जाय तो टायम घेता. पूण तरी आसतना तुमकां खुशाल करपाक हांव दर 1 म्हयन्याक 1-1 नवें कांतार शूट करून तुमकां खुशाल करतलो. तुमी हें म्हजें चॅनल बरे तरेन पळयता. देखून जण एकल्याक काळजाचे खोला एकतान देव बरें करूं म्हणटा.